देव दामबाबाक नमन करून म्हजे घर ह्या योजनेच्या शुभारंभ कार्यक्रमा खातीर आज मी मडगांवांत आसा. बरी गजाल त्याच निमित्तान मडगांवांतल्या रवींद्र भवनाचें उक्तावणूय बी आयच्याच दिसा जाता. सगळ्यात पयली म्हणजे हांव मडगांवांतलें रवींद्र भवन रिओपन केल्या बद्दल सगळ्या आज लोकार्पण केल्या बद्दल परत एकदां नेटान तुमी सगळ्या जाणांनी ताळयो वाजोवच्यो. जे PWD कॉन्ट्रॅक्टर्स इंजिनियर्स हांच्या सगळ्यांनी एक खूब बऱ्या पद्दतीन ताका एक नवीन लूक दिलो आनी खूब सुंदर अशें रवींद्र भवन परत एकदां लोकार्पण जाता. आनी आयच्या ह्या खासा सुवाळ्याक म्हज्या घराच्या उक्तावणाच्या कार्यक्रमाक आमच्या मदीं आसात आमचे मडगांवचे आमदार आनी PWD मिनिस्टर बाब दिगंबर कामत, कुडतरीतले आमदार म्हजे मित्र बाब एलेक्स रेजिनाल्ड, नावेलीचे आमदार बाब उल्हास नायक तुयेकर, आमचे नगराध्यक्ष बाब दामू शिरोडकर, आमचे सगळे एडिशनल कलेक्टर मामलेदार आनी बाकीचे सगळे व्यासपीठाचेर रवींद्र भवनचे चेअरमॅन आसात आनी समोर आशिल्ल्या म्हज्या मोगाळ भयणीनो भावानो आनी प्रेस मिडियांतले म्हजे सगळे फ्रेंड्स. म्हजें घर ह्या योजनेचो शुभारंभ चक्क 4 तारखे दिसा देशाचे होम मिनिस्टर अमित भाई शाह हांच्या हस्ते जालो. बऱ्याच जाणांनी विचारलें, अमित भाई शाह हांकांच कित्याक आपयलो? राज्यांतलो सगळ्यात व्हडलो रिफॉर्म कूळ आनी मुणकाराच्या उपरांत हो जर खंयचो आसत जाल्यार तो म्हजें घर आसा हें म्हाका प्राउडली सांगता आसतना म्हाका बरें दिसता. हांवें मुद्दामून सांगता. कित्याक हांवें सांगलें म्हणजे भाऊसाहेब बांदोडकराच्या काळांत आनी एक्स चीफ मिनिस्टर बाब रवी नाईक हे मुद्दामून कूळ आनी मुणकार हांचेर सातत्यान उलयताले. ओके, टेनन्सी आनी हे मुणकाराचें घर म्हणून हो एक नांवाचो वेगळो प्रकार आशिल्लो. बट हांव पळयतां की गेलीं कितलींशींच वर्सां हांव स्वता राजकारणांत आसा, 13 वर्सां आमदार आसा, सभापती मुख्यमंत्री. बट जर मूळ आमी पेडण्या पासून काणकोण पर्यंत जर भोंवता आसतना पळयलें आसत जाल्यार आजुनूय बी म्हणजे मूळ गोंयकाराचें घर हें तेजें घर जावंक नाशिल्लें. आनी तेंच घर म्हजें घर हें करपा खातीर आमी मेजर रिफॉर्म्स, लँड रेव्हेन्यू कोड आसतले, पंचायत रेव्हेन्यू कोड आसतलो किंवा म्युनिसिपालिटी रेव्हेन्यू कोडांत हे जे मेजर बदल केले आनी बदल करता आसतना ताका पुराय म्हजें घर ह्या नांवाचो जो कायदो केलो आमी बेश्टे येवंक ना. बरेच जाणांक दिसता की हे बेश्टेच म्हणून दिगंबर बाब कामतीन सारकें सांगलें की थोड्या जाणांक दिसतालें की तेंच्यांनी विरोध केलो विधानसभेत. विरोध कोणी केलो? विरोधकांनी केलो. तुमी पळयलें आसतलें, आतांय पळयलें आसतलें, रातच्या 11 वरांचेर हांवें तांकां सांगलें, आरे मातशें आयकात. हांव कितें सांगता तें आयकात, तुमकां कितें विचारपाचें आहा तें विचारात, आमकां उत्तर दिवपाची आमची तयारी आहा. ना, पिनलें तेंच्यांनी, पिनून उडयलें. अरे सामान्य मनशाचें जर घर रेग्युलरायज जाता, तुमच्या पोटान कित्याक दुखतलें रे? तुमी सगळे बंगल्यांनी रावता, तुमचे सगळे पारंपारीक व्हडले भाटकार तुमी. तुमकां म्हाज्या घराची गरज ना. तुमी सगळे व्हडले भाटकार. तुमकां कोणाक गरज ना. गरज आहा कोणाक? तुमकां आमकां जे आमी सामान्य मनीस गोंयकार आहा पळय न्ही तांकां गरज आसा. जो 20 पॉयंटान रावता ताका गरज आहा, जो कुमुदादीन रावता ताका गरज आहा, जो रेव्हेन्यू लँडाचेर गव्हर्मेंटाचेर रावता ताका गरज आहा. तेजें पारंपारीक घर म्हणजे पोर्तुगीजां पासून आतां पासून आसलेलें घर. आतां रेजिनाल्ड सांगतालो आमचे 20 जाण आहा म्हणून ते जे भाटकाराच्या जागेंत रावता ताका गरज आसा. आनी ताका खबर आहा ह्या कायद्याची किंमत कितें ती. तुमच्या सारकेल्यांक पिनून उडोवपाक कांयच फरक पडूंक ना. ते सहज पिनून उडयतले कारण तुमी सगळे जाण लँडलॉर्ड, मोठे भाटकार आनी तुमी त्या व्हडल्या घरांनी रावतात. हें घर कोणाचें? तर हें गरीब मनशाचें. जेणी खंय तरी रीण काडून घर बांदलां त्या मनशाचें घर हें. म्हणून हांव सदांच सांगता, मनीस जल्माक येता आसतना कांयच घेवन येना. मनीस वयता आसतनाय बी कांयच घेवन वचना. तो पुराय आपल्या आयुश्यांत एकूच घर बांदता. आनी विशेश करून महिला भगिनी लग्न जाल्या उपरांत प्रत्येकाक दिसता म्हजें वेगळें घर आसचें. ती घोवाक सांगता आनी वेगळें घर बांदता. घर बांदता आसतना 10-12 लाख रुपया खंयच्या तरी आपल्यो वस्ती घाणांक दवरता. सोयऱ्यां कडल्यान रिणान पयशे घेता, कोपरेचे पयशे घेता आनी खंयचो जागो आहा पळय न्ही थंय घर बांदता. आपल्या घराक तेकोनच्या जागेर बांदता, कोमुदादीच्या जागेर बांदता, सायडीकच्या जागेर कितें म्हणजे तेन्ना विचार करिना. वेगळें घर जाय खरें. आनी तें घर जाल्या उपरांत एखाद्या मनशाक जर एखादी पंचायतीची नोटीस येयली, एखाद्या कोर्टाची नोटीस येयली आनी एखाद्या डेप्युटी कलेक्टरान जर नोटीस काडली तुजें घर डेमोलिश जातलें म्हणून, ताजेर कितें प्रसंग येतलो तेजो विचार करात.
ताज्याक म्हणजे ताजो प्रेशर वाडटा, ताका हार्ट एटॅक येता, ताका डायबिटीज वाडटा, तो जेन्ना नोटीस घेवन येता पळय न्ही आमच्या कडेन खबर विचारात तांकां तेंचे मनाची परिस्थिती कितें जाता ही खबर आहा आमकां. एज अ लोकप्रतिनिधी हांव जेन्ना गोंयभर भोंवता, मुख्यमंत्री म्हणून जेन्ना घेवन भोंवता तेन्ना ताका डेमोलिशनची नोटीस येयल्ली आहा पळय न्ही ताका खबर आहा तेजेर प्रसंग कित्याक येयला तो. एके वटेंतल्यान काडलेलें सगळें रीण आनी तेंच घर परत मोडून वचप म्हणजे तेजेर केदो व्हडलो काळाचो घाव जातलो तो लक्षांत घेयात. आनी तेजें घर कायदेशीर करपा खातीर म्हजें घर ही स्कीम आहा म्हणून हांव ती एक्सप्लेन करपा खातीर हांव हांगा आयला. तें तेज्या घराचें सपन सारकें करपा खातीर आमची म्हजें घर ही स्कीम आसा. बऱ्याच जाणांक आजुनूय बी म्हज्या घराचो फायदो कोणा कोणाक जातलो हें लक्षांत येयना. हांव आजुनूय ठाम आसा गोंयांतल्या मॅक्झिमम लोकांक म्हज्या घराचो फायदो जातलो. मॅक्झिमम लोकांक. आनी जो जर फायदो आतां घेवंक शकूंक ना जाल्यार परत केन्नाच घेवचो ना. दीस इज अ वन टायम. हांव परत एकदां सांगता दीस इज अ वन टायम. म्हज्या सरकारान म्हजें घर ही स्कीम ही सामान्य मनशा खातीर काडल्या, बारीक मनशा खातीर काडल्या, जो त्या कोमुदादीच्या जागेर तेणी घर बांदलां तेज्या खातीर काडल्या. म्हणून म्हजें घर हें सांगता आसतना मुद्दामून म्हाका विरोधकाचेर उलोवपाचें ना. तांच्यांनी सामके अशे हात बीत वयर केले, घरां मोडपाक वयर केल्या. आनी आमी सगळे एक जाले म्हणपाले आतां कित्या खातीर लोकांचीं घरां मोडूं जाय रे वयर. आनी कोण ते कितें कितें कोण कोणाक उलयता तेचेर हांव वचना. 28 फेब्रुवारी 2014 पयलीं जो 15 वर्सां हांगासर रावता, तारीख याद दवरात 28 फेब्रुवारी 2014. तेज्या पयलीं जो 15 वर्सां हांगा रावता आनी तेणी जें घर बांदलेलें आसा ताजें घर कायदेशीर करपाक म्हजें सरकार कटिबद्द आसा हें हांव उतर दितां. हांवें बरेच जाण सांगता आमी भायल्यांचीं घरां. अरे हांवें आतां प्रत्येक फंक्शनाक वयता थंयसर नांवां कोणाची रे? कोण तरी गावडे आसतलो, फ्रँडांडीस आसतलो, कोण तरी गाब्रियाल आसतलो, कोण तरी फातर्फेकार आसतलो, नायक आसतलो. हे कोण? हे गोंयकार न्हू? हे गोंयांत रावना? तुमी हांगा बसलेले लोक आहा ते कोण? हे गोंयकार न्ही? ते कोणाक कोण कितें म्हणटा तितूर हांव वचना आनी म्हाका तितूर पडपाचोय ना. तो म्हज्या गोंयांत रावता, इतकी वर्सां जनरेशन टू जनरेशन रावता, ताजें मुळावें घर हें रेगुलरायज करपाक जाय. आज हांगासर हॉलांत बसले आसतना हिंदू आसा, मुस्लीम आसा, कॅथलीक आसा, सगळे आसा. आमी घरां रेगुलरायज करता आसतना खंयच्या एका जातीची आनी धर्माची करिना. हांव याद दवरपाक जाय म्हूण सांगता. आमी पर्टिक्युलरली आमी खंयच्या तरी बाबा ह्या जातीची त्या धर्माच्या लोकांची करुया ना म्हणून हांवें म्हटलां 28 फेब्रुवारी 2014 पयलीं जो 15 वर्सां पयलीं रावता, जेचे कडेन रेजिडंट सर्टिफिकेट आसतली आनी तेजें घर कायदेशीर करपा खातीर आमी म्हजें घर ही योजना हाडल्या. आनी म्हणून म्हज्या घराच्या योजनेचो आज आमी हांगासर आयल्या तितक्याय सगळ्या जाणांक फॉर्म मेळटले 100%. सगळ्या जाणांक जो कोणाक फॉर्म ज्या कॅटेगरींतलो फॉर्म जाय तो फॉर्म सगळ्या जाणांनी घेवचो. ताका फुडले 6 म्हयने आसा. फाल्यांच्यानूच डेप्युटी कलेक्टराच्या ऑफिसांत धांवपाची गरज ना. हेका 2 गजाली कॉमन आसा. एक रेजिडंट सर्टिफिकेट ताजो फॉर्मेटूय आमी दिला कारण ती रेजिडंट सर्टिफिकेट आतांची न्हू. 28 फेब्रुवारी 2014 पयलींची रेजिडंट सर्टिफिकेट काडपाक जाय. इन केस कोण तरी फोंड्या पयलीं रावतालो ताज्या उपरांत तो मडगांव रावपाक आयलो जाल्यारूय आमी फॉर्मेट दिला. फोंड्यांतलो मामलेदार सुद्दां ताका त्या पर्टिक्युलर 5 वर्सां रावतालो तेजो बरोवन दितलो. ताज्या फुडली हांगासली मेळटली सो दॅट तो 28 फेब्रुवारी 2014 पयलींची ताका रेजिडंट सर्टिफिकेट मेळची आनी ऑनलायन पद्दतीनूय ती मेळटा. दुसरी गजाल ताका एफिडेविट दिवपाक जाय. हांव त्यो 2-4 गजाली सांगता. 1972च्या पयलीं आसलेलें घर गोंय स्वतंत्र जावन आज 63 वर्सां जालीं. सर्वे एकदांच जाला 1972. म्हजोय जल्म जावंक नासलो. जल्म जावच्या पयलींचो सर्वे. म्हणजे हांव कित्याक सांगता हांव त्या ज्या सर्वेत जेन्ना 1972 जालो तांच्यांनी येवन पळयलें सर्वे प्लॅनाचेर मार्क केलां. म्हणजे घर जर सपोज मडगांवांतल्या कॉमान घर आसा जाल्यार ते कॉमांतलें घर तेंच्यांनी सर्वे प्लॅनाचेर प्रॅक्टिकली थंय येयल्या मार्क केल्या आनी 1/14 जर कितलो 74/2 ताजेर सकयल बरयलां कितें म्हणून हावज ओन बाय कोण गणेश नायक ताजें नांव आसतलें. म्हणजे भाटकार कोणूय आसुनी हावज ओन बाय जर तुजें आसत जाल्यार तेजें नांव बरयलां सकयल गणेश नायक म्हणून ह्या सर्वे नंबरान. त्या खातीर जी 1972च्या पयलींची घरां जेचे सर्वे प्लॅनाचेर लागलां आनी जेचे आमी म्हणटा तशें 1/14 तेजें नांव लागलां
तुम्ही बसलेल्या पैकी जर कोणायकू विचारत तुमचें घर कायदेशीर आसा तर म्हटल्यार तुमचे कडेन डॉक्युमेंट कितें आहा? हाऊस टॅक्स रिसिप्ट. हाज्या पलीकडे कोणा कडेन कांयच ना. मॅक्झिमम टू मॅक्झिमम आतां कोणी सांगतलो की 1/14च्या उतारान आमचे हाऊस ओन बाय म्हणून लागला म्हणून. हाज्या व्यतिरिक्त आत्तां कोण ज्यांनी बंगलो बांदला तेंचे सांगना. म्हणून हांवें म्हटलें म्हजी स्कीम जी आसा ही बंगल्याकारा खातीर न्ही, ही बारीक घरां पळय न्ही तांच्या खातीर आसा ही स्कीम आनी त्या लोकां खातीर आसा. म्हणून जे स्किमीत सांगता आसतना 1972च्या पयलींची घरां तांच्यांनी 2 फॉर्म भरपाक जाय. एक पयलो फॉर्म जो फॉर्म डेप्युटी कलेक्टरा कडेन भरून दिवपाक जाय. त्या फॉर्माक 3च डॉक्युमेंट लावपाक जाय. 1972च्या पयलींच्या जुन्या घरांचें सांगता हांव. आनी ती घरां रेग्युलरायज आनी कायदेशीर करून घेवपाची हेज्या सारकी दुसरी आनी संदी ना. 3 डॉक्युमेंट लावपाक जाय. कितें? एक लावपाक जाय हाऊस टॅक्स रिसिप्ट, दुसरें लावपाक जाय 1/14चो उतारो जेचेर आमचें हाऊस ओन बाय म्हणून बरयला तें, आनी तिसरो लावपाक जाय सर्वे प्लॅन ज्या प्लॅनाचेर आपलें घर आहा तें. हे 3 डॉक्युमेंट लायल्या उपरांत 1000 रुपया फक्त तुमी भरपाचो डेप्युटी कलेक्टरा कडेन. तो डायरेक्टली तुमकां सर्टिफिकेट दितलो, सनद सर्टिफिकेट जाका आमी म्हणटा. इन केस तुमच्या आज्याचें नांव जर थंयसर आसत आनी तुमी जर एप्लाय करता जाल्यार सनद सर्टिफिकेट तुमच्या नांवान मेळटली. ह्या सर्वे नंबरान ह्या प्लॅनाचेर तुमकां ही जी सनद सर्टिफिकेट आहा ती तुमकां आमी इशू करता. ही पयली सर्टिफिकेट जाली. दुसरी सर्टिफिकेट जी आहा पळय न्ही इधर पंचायत किंवा म्युन्सिपाल्टी तांच्या कडेन तुमी पयलीं मेळिल्ली सनद सर्टिफिकेट लावपाची, हाऊस टॅक्स रिसिप्ट लावपाची आनी फक्त वॉटर बील किंवा उदकाचें लायटीचें बील लावपाचें. डायरेक्ट म्युन्सिपाल्टी कडेन किंवा पंचायती कडेन सबमीट करपाची. 1000 रुपया पंचायतीन किंवा म्युन्सिपाल्टीन भरपाचो. ते डायरेक्टली तुमकां तुमचें घर ह्या सर्वे नंबरांत पडटा. ह्या सर्वे प्लॅना प्रमाणे तुमचें घर एक कायदेशीर घर आसा म्हणून ताची सर्टिफिकेट इशू करतले. जे 1972च्या पयलींचें घर हे परमनंटली कायदेशीर जालें. जावपाक जाय काय नाका? जावपाक जाल्यार म्हाज्या बरोबर भारत माता की वंदे. फाटल्याचें जावपाक नाका? मागीर तेंच्यांनी हात वयर काड, दोनूय हात वयर काडून भारत माता की वंदे. ही घरां रेग्युलरायज जावपाक जाय म्हणून पयलीं सांगली. आतां म्हाका सांगात 1972च्या पयलींचे लोक हे भायले हेंची 100% घरां जातली काय ना? सगळ्यां कडेन हांव सांगता ते डॉक्युमेंट आसले. थोड्या भाटकारां कडेन बीन आसले ते बरोबर आहा मरे. बाकीच्यां कडेन नासले. ओके हय. पण तेज्या पयलींच्या बारीक लोकां कडेन नासले. हांव निव्वळ सांगता बारीक लोकां कडेन नासले. ओके. त्या खातीर जे लोक म्हणजे मुणकार भाटकाराच्या जागेर रावताले ताच्या कडेन ते नासले. ओके. तांकां ते दिवपा खातीर म्हजें घर ही योजना आसा आनी म्हणून म्हजें घर ही योजना आमी हाडल्या. दुसरी गजाल हांव सांगता. आमकां आमचें रावता तें घर हें हावज रिपेर जर करपाचो आसत. ओके. आमी जेन्ना तें रिपेर करून काडटा पळय न्ही म्हणजे भिंत मोडली कितें तरी शीट जाली फाटसून पत्रे घालचें पडलें कितें हांव निव्वळ गोंयभर गांवांत आसलेल्या घराच्या विशयी उलयतां. काडली काय ना तो त्याच प्लिंथाचेर परत बांदपाक काडटा. ताजो शेजारी उठ्ठा आनी तेजेर कंप्लेन घालता काय ना? चालू आहा. नाजाल्यार तेज्या घरांतलो दुसरो भाव घालता काय ना? आनी तेजें घर परत बंद पडटा. हावज रिपेर जावपाक जाय काय नाका? हावज रिपेर करपाक फुडें तुमकां पंचायतीनूच फॉर्म मेळटलो हावज रिपेरिंगाचो. त्या फॉर्माक तुमी एस्टिमेट लावपाचो आनी स्ट्रक्चरल स्टेबिलिटी सर्टिफिकेट जी एक्चुली इंजिनियरा कडल्यान मेळटा. जे आमचे एम्पॅनल्ड इंजिनियर आसतात ताजें लिस्टय आमी त्या पंचायतीन आनी तालुक्यांत डिक्लेअर केलां. ओके. तेज्या कडल्यान एक जर घेवन दिली तुमी पंचायतीन व्हरोन दिल्या उपरांत 3 दिसाच्या भितर आनी म्युन्सिपाल्टीनूय बी फक्त 3 दिसांनी ओके तेणी ती सर्टिफिकेट इशू करपाक जाय. सीओ आनी सेक्रेटरी कितल्या दिसांनी? 3 दिसांनी. पंचायतीची मिटींग जावंक ना म्हणून सरपंचान सांगपाचें ना आनी चेअरपर्सनानूय सांगपाचें ना आमची अजून मिटींग जावंक ना मागीर पळयता म्हणून. जायी काय नाका? कितल्या दिसांनी मेळटली? 3 दिसांनी. ही सर्टिफिकेट घेतल्या उपरांत कोणी ऑब्जेक्शन सुद्दां जरी हाडलें आसत तुमी कायदेशीर सर्टिफिकेट घेतला. तुमचें घर तुमकां रिपेर करपाचो अधिकार आसा. ज्या घरांत आपूण रावता तें घर त्याच प्लिंथाचेर जर परत रिपेर करता तो अधिकार सरकारान तुमकां दिल्या म्हणून हावज रिपेर सर्टिफिकेट.
नेक्स्ट ही देन बायफर्केशन सर्टिफिकेट जाका आमी म्हणटा. आमच्या पारंपारीक मूळ घरांनी किंवा व्हडल्या घरांत दोग दोग जाण भाव रावता काय ना? दोन भावांच्या मदीं झगडी जाता काय ना? कित्या खातीर जाता? लायटी बील फारीक करूंक जाता. सारकें सांगलें तुवें. उदक बील फारीक करपाक जाता. बरोबर आसा? आनी टॉयलेटी खातीर सुद्दां जाता. तो म्हणटा म्हाजी टॉयलेट बांदल्या सरकाराची टॉयलेट. तूं त्या टॉयलेटीन वचूं नाका म्हणटा. बट ह्या गजाली खातीर झगडी जाता. लायटी बिला खातीर जाता, उदका बिलाच्या खातीर जाता, संडासा खातीर जाता. हे सगळ्या जाणांक हे वेगळो नंबर दिवपाक जाय काय नाका? एकाच घराक जेका 2 नंबर दिवपाचे आसा पळय न्ही, ताका आमी बायफर्केशन सर्टिफिकेट म्हणटा. दोगांय भावांनी वांगडाच फॉर्म भरून दिवपाचे 2, तांच्यांनी सायन मारपाच्यो. विदीन 7 days 7 दिसाच्या भितर आमचो सेक्रेटरी किंवा CO त्या दोगांयचे पळयतलो तांचें घर आनी त्या दोगांयकू वेगळे म्हणजे 40A आनी 40B अशे सेपरेटली हावज नंबर दिवपाक जाय काय नाका? हावज नंबराचेरूच उरोंक ना. ताज्या बरोबर ताका वेगळें लायट कनेक्शन मेळटलें NOC, ताका वॉटर कनेक्शनाची NOC वेगळी मेळटली आनी टॉयलेट बांदूंक जाय जाल्यार तेजी बी NOC जी आहा पळय न्ही ती बी वेगळी मेळटली विदीन 7 days. परत म्युन्सिपाल्टीच्या मिटिंगेक रावपाची गरज ना आनी पंचायतीच्या मिटिंगेक रावपाची गरज ना. जर चुकून तुमकां कोण दिना म्हणजे आपूण एप्लाय केला आनी 7 दिसांनी किंवा 3 दिसांनी म्हाका दिना जाल्यार तुमच्या आमदारांक सांगात, ते विचारतले फोन करून. म्हजें स्पश्ट म्हणणें आसा. खंयचोच सेक्रेटरी आनी CO 3 दीस आनी 7 दिसाच्या वयर दवरूंक शकना. तेणी ती दिवपाकूच जाय. कारण म्हजें घर हांव रिपेर करता, म्हजें घर हांव बायफर्केट करून मागता, जाल्यार तुज्या पोटान कित्याक दुखता? तुज्या पोटान दुखपाची गरज ना आनी हाच्या खातीर वेगळे पयशेय भरपाची गरज ना. हांव कोणाक दिवपाचें ना म्हणना. पयशे सुद्दां आमकां भरूं नाकात. जो सेपरेट हावज टॅक्स लागतलो तो सेपरेट हावज टॅक्स भरात. ताका लागून सेपरेट हावज रिपेराचे वेगळे पयशे ना. तेणी डायरेक्टली ताका सर्टिफिकेट दिवपाची, हावज टॅक्स घे तुजो. हे जालें म्हज्या घरा खातीर काडलेली, जेणे करून गांवांतल्यो झगड्यो बंद जावच्यो आनी हॅपिनेस इंडेक्स वाडचो म्हणून आमी म्हज्या घराच्या अंतर्गत ह्यो स्कीम केल्या. नेक्स्ट हांव म्हत्वाच्या मुद्द्याचेर येता. जेचें घर गव्हर्मेंट लँडांत आसा, गव्हर्मेंट लँडान जेंचें घर आहा तें हात वयर करात. गव्हर्मेंट लँड. बरें. दुसरें, कोमुनिदाद जागेन जेंचें घर आहा तें हात वयर करात. कोमुनिदाद जागेन आसा, सकयल करात. तो उबोच रावलो आपूण. तिसरो, 20 पॉयंटान जेंचें घर आहा तें हात वयर करात. 20 पॉयंट सकयल. ओके. चवथी गजाल, प्रायवेट लँडान जेंचें घर आहा आनी जेंचें घर कायदेशीर करपाक जाय. म्हाज्याच जागेन हांवेनूच घर बांदलां, तें हात वयर करात. प्रायवेट जागेन हांवें विकत घेतला जागो आनी घर बांदपाक. व्हेरी गूड. सकयल करात. म्हणजे बऱ्याच जाणांक विशय कळ्ळा. आनी 5वी गजाल, आमी रिएबिलेट केल्या. म्हणजे आमी एखादो आमच्या रस्त्या खातीर थोड्या जाणांक काडल्या आनी सायडीक खंय तरी दवरल्या. तांकां आजून सारको जागोय दिवंक ना, तांकां फ्लॅटूय दिवंक ना. अशें कोण आहा जाल्यार हात वयर करात. हावजींग बोर्डाच्या डिस्प्युटेड हितूर जे आसा पळय न्हू, आत्तां म्हाका तेणी सांगलें, तांकांय बी आमी क्लियर करतले. हांव हितूर सिंपल रित्या तुमी खंयचो फॉर्म कोणी भरपाचो तो सांगता आनी ताज्या उपरांत आमी हे फॉर्म डिस्ट्रिब्यूट करुया. पयलीं गव्हर्मेंट लँडार आसलेल्यांनी 2 फॉर्म भरपाक जाय. तुमकां गव्हर्मेंट लँडाचो फॉर्म वेगळो मेळटलो भायर. तेणी तो घेवपाचो, भरून दिवपाचो. ताका तेणी 28 फेब्रुवारी 2014 पयलींची रेजिडन्स सर्टिफिकेट लावपाक जाय. तेणी ताका एक एफिडेविट लावन दिवचें पडटलें. म्हजें घर आनी घरा भोंवतणी 2 मिटर जागा. ओके. म्हणजे मॅक्झिमम 400 म्हटल्यार आमी. आतां वचून वांगडाच वाडोवं नाकात आं. नाजाल्यार आपलो कंपाउंड म्हणून वाडयशात आनी आतां जर CMन 400 सांगलेली थोडी मेळटा जाल्यार आनीक घेवया म्हणून. ना, घर आनी घरा भोंवतणी 2 मिटरूच मेळटली, ताज्या वयर मेळची ना. जाल्यार आतांच वचून हेजो कंपाउंड मोडून घेतलो, तेज्या कंपाउंडान आपूण गेलो आनीक इल्ली वाडोवया म्हणून. मेळटा 400 पर्यंत सारकी बेजून करुया. ना, घर आनी घरा भोंवतणी 200 मिटर जागा ही तुमकां मेळटली. ताजो फॉर्म उरलेले एफिडेविट दिवचें पडटलें आनी तो फॉर्म सबमीट करपाचो. आमी फुकट दिवचे ना. हांव परत एकदां सांगता, खंयचीच जागा फुकट मेळची ना. म्हणजे सरकाराचे आमी पयशे बुडोवन तुमकां फायदो करूंक येवंक ना. हांव परत सांगता. अरे आमी प्रत्येक फावटी सांगता की हांवें बरेचशे फावटी हांव सांगता, अरे सरकाराच्या जाग्यावयली घरां जर रेग्युलरायज केली, हांच्या पोटान कित्याक दुखता रे? तांच्या पोटान कित्याक दुखपाक जाय? कोणी सांगलेलें? जर बांदताले तेन्ना अडोवपाची मागीर ती. तेन्ना अडोवंक ना.
आनी आतां कोणाक तरी केशी घालपाक लायतात ती जागा रेग्युलरायज करूं नाका म्हणून हांकां बुद्ध शिकयतले काय ना तुमी ती शिकोवपाक जाय तांकां बुद्ध ते सांगपाची तांकां गरज आसा आतां पर्यंत आमी पळयता कोमुदादी जागेंतले आडयतात तांकां केसी घाला म्हणून सांगतात सरकारी जागेचे आडयतात आतां पर्यंत केसी कोणी घालूंक लायल्या हेका जो विरोध करता तांच्यांनीच केसी घालूंक लायल्या विधानसभेन ज्यांच्यांनी विरोध केलो विधानसभेच्या भायर विरोध करतात हेच लोक असतात की जे लोकांक तांकां पोटांत दुखता त्यांच्या सामान्य मनशाची घरां जी आसा ती रेग्युलरायज केल्ली तांकां नाका म्हणून म्हज्या सरकाराक सामान्य मनशाचें घर जें आहा पळय न्हू हें रेग्युलरायज करपाक जाय कायद्याच्या बाबतींत आमी झगडटात तेजी चिंता आमकां ना पण हेंची मनोवृत्ती जी आसा पळय न्ही ही मनोवृत्ती पाड आसा ही मनोवृत्ती तुमी सांगपाची गरज आसा म्हणून पयलीं सांगलां हांवें फाल्यां सकाळीं मताच्या वेळार सांगपाक येतलें तूं हिंदू तूं मुस्लीम तूं कॅथलीक अरे आमी घर दिता आसतना तूं हिंदू तूं मुस्लीम तूं कॅथलीक म्हणून पळोवंक ना भारतीय जनता पार्टीचो सबका साथ सबका विकास आमी सगळ्यांची घरां जी आसा ही रेग्युलरायज करपाक घेतलेली आसा हे तुमकां याद उरपाची गरज आसा म्हणून हांव सांगता नाल्यार मरे तूं मुस्लीम बीजेपी अशें करता अरे बीजेपीन कोणाचें वायट करूंक ना हांवेनूय वायट करूं ना म्हाज्या आमदारांनी वायट करूंक ना हांवें मुद्दाम सांगता प्रत्येक जणांक जातीच्या वयल्यान धर्माच्या वयल्यान तितून तडे निर्माण करपाचें काम सातत्यान राजकारण्यांनी केलां अरे हेंच्यांनी घरां जी अशी दवरलेली आसा हाज्या फाटल्यान कारण आसा ही घरां जर अशीच पेंडींग दवरली म्हाका मतां मार नाल्यार मोडटलो म्हाका मतां मार नाल्यार मोडटलो हें राजकारण आयज पर्यंत केल्लें आसा आनी म्हणून तेंच्यांनी घरां ही रेग्युलरायज करूंक ना अरे सरकाराच्या जाग्यावेली जर घरां रेग्युलरायज आमी करता आतां आमी पयशे घेवन सरकाराच्या जाग्यावेली करता फुकट करिना कोणाची तेन्ना जर 2000 सालांत तेणी जर घर बांदलां आसतलें आसत जाल्यार ताका सर्कल रेट तेणी पे करपाक जाय तो सर्कल रेट घडये आसतलो मडगांवांतलो 100 रुपया पर स्क्वेअर मिटर आसतलो तो 100 रुपया पर स्क्वेअर मिटर तेणी फारीक करचो पडटलो म्हणून हांवें म्हटलां की 2000 सालांत जर 300 स्क्वेअर मिटर जागा जर कोणाक मेळटा आसत जाल्यार 30,000 रुपया तेणी जागेचे भरचे पडटले मागीर क्लास 1 सनद ताका मेळटली ताच्या पलीकडे मेळची ना कोमुदादीच्या जागेत सुद्दां घरां बांदता आसतना तेन्ना कोमुदादी कोणी तरी पयशे दिले आसतले हांव ना म्हणना कोणी कोणाक फुकट बांदूंक दिवंक ना अरे 40 वर्सां पयलीं घर बांदता आसतना कोण तरी थंयसरलो आसतलो तेणी पयशे कितें तरी घेतल्या आनीच घर बांदूंक दिल्या फुकट दिवंक ना खबर आहा म्हाका बट तरी सुद्दां आमी म्हणटा आतां परतूय पयशे दिवया जाता एकदांचे रेग्युलर आमी जबाबदारी घेता की रेग्युलरायज करपाचें ह्या पुराय परिसरांतल्या लोकांक सांगता जाय जाल्यार हांव पांयां पडटा तुमी एनओसी दियात तांकां जेणे करून सामान्य मनशाची घरां जी आसा ही रेग्युलरायज जावची हांवें सांगलां म्हाज्या आमदाराकूय बी तुमी चलात तेंच्या कडेन तांकां पांयां पडात आनी तुमी बी चलात कोमुदादीक एकदां पांयां पडात तांकां पडपाची गरज आसा एकदां जर आमी तेन्ना पयशे घेतले ते विसरा जाता आतांय बी आमी सर्कल रेटाच्या प्रमाणे तुमचे पयशे फारीक करता सरकार जबाबदारी घेता 100 रुपया सर्कल रेट जर आसलो आसत जाल्यार 20% पेनल्टी 120 रुपया प्रमाणे रेट फारीक करता 300 रुपयाचो प्लॉट जर आसत 36,000 रुपया आतां परत एकदां फारीक करुया जेणे करून परमनंटली कोमुदादीचो प्लॉट जो आहा वो तुमच्या नांवार जावचो म्हणून आमच्या सरकारान हें चलयल्लें आसा म्हणून गव्हर्मेंट लँड आसा ताचो वेगळो फॉर्म भरचलो कोमुदिदाद लँड आहा ताचो वेगळो फॉर्म भरपाचो तांच्यांनी एनओसी दिवपाक जाय तांच्यांनी एनओसी दिली ना आसत जाल्यार 30 दिसाच्या उपरांत सरकारान ताजेंय प्रोविजन केलां जेणे करून आमी तेंचेय पयशे परत दिवपाक शकतले हे दोनूय वेगवेगळे फॉर्म आहा ते वेगळे फॉर्म भरचे ताका एफिडेविट दिवची ताका रेजिडन्स लावपाचो आमचे आमदार हांगासर आसात आमदाराचें ऑफिस तुमकां सगळ्या जाणांक कॉर्डिनेट करतले आमी तर म्हटल्यार की पंचायत वायज म्हणजे फुडले 6 म्हयने आमकां फॉर्म भरपाक जाय फाल्यांच्यान गडबड करपाची गरज ना आमी प्रत्येक आमदाराक सांगलां की तूं कॉर्डिनेट करून तुज्या पंचायत एरियेन तो कॅम्प लावन तुका जे एफिडेविट करपाक जाय तुका जे प्लॅन सर्वे प्लॅन काडपाक जाय 114 काडपाक जाय आमदाराचें ऑफिस पर्टिक्युलरली मदत करतले आमचे डेप्युटी कलेक्टर मामलेदार ह्या गोश्टीक मदत करतले त्या पंचायतींनी येवन ते प्रोग्राम लावन हे दितले आमी आनी ताज्या फुडल्या 6 म्हयन्यान प्रत्येकाक ओनरशीप डॉक्युमेंट जो आसा पळय न्ही वो म्हज्या नसते हांव प्रत्येकाक दितलो इतकें हांव ठामपणे सांगता म्हज्या घराची स्किमीचो विचार करता आसतना प्रत्येक गोश्टीचो बारकायेन आमी विचार केला प्रत्येक गोश्टीचो कायद्यान कितें जातलो त्या गोश्टीचो विचार केल्लो आसा म्हणून कारण पयले फावटी 63 वर्साच्या उपरांत म्हज्या घरान आपलो निदान जो सामान्य गोंयकार जो रावता ताका म्हज्या सरकारांत ही स्कीम म्हणजे म्हज्या घराचे डॉक्युमेंट ताच्या हातात दिवचे म्हणून आसा गव्हर्मेंट लँड जाली कोमुदिदाद लँड जाली तिसरे 20 पॉयंट प्रोग्राम 1975 तांकां फक्त ऑर्डरी दिल्ल्यो आनी ताज्या उपरांत तेंच्या कडेन तेंच्यांनी घरां ग्रावंड+1 फॅमिली वाडटा तशें घर वाडयलें बट तें घर कायदेशीर जावंक ना तें फक्त ऑर्डरीचेरूच उरलें ती ऑर्डर ताका जी आसा पळय न्हू
घर जेका ऑर्डर दिल्ले तेज्याच नावार घर आसत जाल्यार ताका हार्डली म्हणजे 5,000 रुपया भरून तो प्लॉट परमनंटली तेज्या नावार जातलो. जर ए मनशान सी मनशाक विकला म्हणजे आमी जेका दिल्लो तो ना बट आयज तिसरोच मनीस आसा असो आसा कोण 20 पॉयंट प्रोग्रामाचो हांगासर जेका आमी एक्चुअली दिल्ले आसा बरोबर. पण आज घर जे आहा पळय न्ही ते तेज्या नावार जातले पयलींच्या मनशाचेर न्हू ते तेज्या नावार जातले कारण प्लॉट तेणी ताका विकला घर तेणी ताका विकला म्हणून तेणी घर लायट आसतलें उदक आसतलें किंवा घर आपल्या नावार करून घेतला म्हणून आज सरकार ते तेज्या नावार करतलो जेणे करून तेकाय बी तो क्लास 1 प्लॉट जो वो तेका मेळटलो. हे जालें रिगार्डींग आमी जेका म्हणटा की 20 पॉयंट प्रोग्रामांतली. आनी चवथी वीच इज एन प्रायवेट लँड. बऱ्याच जाणांक दिसता म्हज्या जाग्यार हांवें व्हडलें घर बांदलां किंवा हांवें प्लॉट विकत घेतला 300 स्क्वेअर मिटर आनी हांवें घर बांदलां पण तें घर कायदेशीर जायना. तें घर सुद्दां कायदेशीर करपाक आमच्या सरकारान रेग्युलरायझेशन ऑफ अनऑथरायज्ड कन्स्ट्रक्शन 2014 कायदो हाडलेलो. आमी जे ऑथरायज्ड कन्स्ट्रक्शन ना ते रेग्युलर करून दिवपा खातीर जो कायदो हाडलेलो त्याच कायद्या प्रमाणे आतां आपल्याच जागेर जे आपलें घर बांदलां ते कायदेशीर करपा खातीर तुमी फॉर्म भरून दिवपाचो. तेका कन्स्ट्रक्शन लायसन ऑक्युपन्सी आनी बाकीचे सगळे म्हणजे मडगांवांतलें जर एखादें घर बांदतलो व्हडलें घर बारीक घर जर बांदतलो आसत जाल्यार 25-30 हजार रुपया ताका कदाचित लागतले म्हणजे रेग्युलरायज करपा खातीर. कितले 25 ते 30 हजार बारीक घरा खातीर लागतले. कन्स्ट्रक्शन लायसन तुजें किंवा हें तें मडगांवांतलें सांगता हांव कुडतरीन वेगळें आसतलें नावेलीन वेगळें आसतलें बट तें रेग्युलरायज करपा खातीर 25 ते 30 हजार रुपया भरून आपलें घर बांदलेलें हें घर रेग्युलरायज करपाक जाय जेणे करून त्या घरांत आमकां सुशेगाद न्हिदपाक मेळटलें. त्या घराचेर केन्नाच कायद्यान डेमोलिशन येवचें ना. त्या घराक केन्नाच नोटीस येवचें ना आनी फाल्यां सकाळीं तें घर जर वाडोवपाचेंय जालें आसत जाल्यार आमकां कन्स्ट्रक्शन लायसन म्युनिसिपालिटी किंवा पंचायतींतल्यान इजिली मेळटलें. त्या घराचेर आपल्याक हावजींग लोन जरी घेवपाचें जालें आसत जाल्यार हावजींग लोनूय मेळटलें. म्हणून म्हजें घर ह्या योजनेच्या अंतर्गत आमी प्रायवेट लँडांत बांदलेलें घर सुद्दां रेग्युलरायज करून दितले. आनी त्याच बरोबर हांवें जें म्हटलां 1972ची सोडून कोमुदिदाद लँड गव्हर्मेंट लँड 20 पॉयंट प्रोग्राम हांकां आमी जागा दिली. आतां तेंच्यांनी आपलें घरूय बी हे रुखाच्या अंतर्गत रेग्युलरायज करपाक जाय. म्हणजे तुमी जर म्हाका सामान्य मनशान सामान्य भाशेन जर विचारपाचें जालें कोमुदिदाद बांदलेलें घर हें आमी 30 ते 35 हजार रुपयान जागा ताका क्लास 1 जाली जाल्यार ताज्या उपरांत परमनंट तेजें घर नावार करपा खातीर कितले पयशे लागतले आसत. हांव मोटा मोटी जाका सांगपाक जाय 30 ते 35 हजार म्हणजे 60 ते 70 हजार रुपया एकदां जर तुमी भरले जाल्यार पुराय घर हें परमनंटली जागा प्लस घर हें तुमच्या नांवार जावन वयतलें. आनी सरकारान म्हजें घर ही योजना एकूच फावटी काडल्या परत परत काडचें ना. ह्या 6 म्हयन्यांक हे सगळो प्रोसिजर कंप्लीट करप फुडल्या 6 म्हयन्यांक हे सगळे डॉक्युमेंट तुमच्या हातांत दिवप म्हणजे कोणूय जरी फाल्यां सकाळीं उठून आपलो दुश्मन आसूं किंवा आपल्या घरचो आसूं आपल्या घराच्या विरोधात खंयच्याय जरी कोर्टात गेलो आसत जाल्यार तुमचें घर मोडूंक शकना. म्हणून म्हज्या सगळ्या मडगांव आनी परिसरांतल्या सगळ्या भाव भयणींक म्हजी रिक्वेस्ट आसा म्हज्या घराच्या योजनेच्या अंतर्गत आमी काडलेल्या ह्या स्किमीच्या अंतर्गत मागीर ते गव्हर्मेंट लँडांतले आसतले कोमुदिदाद लँडांतले आसतले 20 पॉयंट प्रोग्रामांतले आसतले प्रायवेट लँडांतले आसतले किंवा 1972च्या पयलींचे घर आसतले. म्हजें घर ह्या योजनेच्या अंतर्गत आपलें घर हें कायदेशीर करून घेवपा खातीर म्हणजे तें घर हें केन्नाच कोणी म्हणजे हांवें कित्याक सांगता हांवें बरेचशे फावटी सांगता फाटले फावटी एकदां जेन्ना घर मोडपाक एखाद्याची ऑर्डर आमच्या सालिगांव ऑर्डर जाली पळय न्ही कोण गेलो थंय घर मोडपाक आमचो डेप्युटी कलेक्टर गेलो. आमचो कोण गेले पुलीस गेले आमचे PWD JCB घेवन गेले आनी गाडी कोणाक सोवल्यो रे कोणाक सोवल्यो म्हाका सोवल्यो सरकाराक सोवल्यो. हांव घर मोडपाक धाडलेलें हांवें तेंचें घर मोडपाक धाडलेलें ना. आमकां घर मोडपाचें ना. घर मोडपाक खंयच्या तरी कोर्टाची ऑर्डर जाल्ली आसा आनी तुजेर कोर्टान केस कोणी घातल्या ताज्याच शेजाऱ्यांनी घातल्या नाल्यार एक्टिविस्टांनी घातल्या. हांव परत एकदां सांगता तुमी मुद्दामून काडून पळयात सालिगांव मतदारसंघांतली जी घरां मोडली ताज्या फाटल्यान कोण आसलो तो पळयात.
सरकाराक कोणाचेच घर मोडपाचें ना. म्हज्या सरकाराक तर बिलकुलच ना. जाता जाल्यार बांदपाचें आसा, जाता जाल्यार ताका सपोर्ट करपाचो आसा. त्या खातीर ज्यांच्यांनी विरोध केला तांकां विसरपाक विसरूं नाकात. तुमी विरोध कित्याक केल्लो काय विचारात, येतले तुमच्या घरा कडेन ते. अरे तुमी विधानसभेन ह्या घरा जी म्हज्या घराच्या स्किमीक विरोध कित्याक केलो हें विचारपाची गरज आसा. आनी हें विचारल्या शिवाय रावूं नाकात. इतकेंच म्हणणें आहा. त्या खातीर म्हजें घर ही योजना म्हज्या सरकारान हाडल्या, तुमकां याद उरपाची गरज आसा. म्हज्या घराच्या ह्या स्किमीच्या अंतर्गत सगळीं घरां आमी रेग्युलरायज करून घेता. तुमचो असोच तेंको म्हजें घर ह्या योजनेक पुराय सरकाराचो तेंको तुमकां आसतलो. बट तुमचो तेंको हो म्हज्या सरकाराक आसपाक जाय. आसतलो काय ना? आसतलो काय ना? आसतलो जाल्यार दोनूय हात वयर उखलून भारत माता की वंदे भारतीय जनता पार्टीचा मोदी जी आप आगे बढ़ो. खूप खूप धन्यवाद. सरकारी जाग्यार गव्हर्मेंट लँड गुरुनाथ नाईक. रेग्युलरायझेशन ऑफ स्ट्रक्चर रेमिडियस वास हांवें फुडें येवचें. उरल्या तांणी भायल्यान कावंटरार फॉर्मां दवरलेलीं आसात. रेजिस्ट्रेशन कावंटरार वचून तुमी रेजिस्ट्रेशन करचें. फोटो मारपाक